भवनो आणि भणीनो नमस्कार. 98th कार्मेल बायबल क्लासिक मुगासो स्वागत. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक तुमचे संगता बायबलाचें अध्ययन मुखारून व्हरूंक कुशी व्हरता. आमी पवित्र पुस्तकाच्या दुसऱ्या ग्रंथाचेर म्हणजे निर्गमन पुस्तकाचेर आमचें अध्ययन करून आसा. आदल्या क्लासींत आमी 9व्या अध्यायाचेर अध्ययन केलां. एक्सोडस चॅप्टर 9 आनी हांगासर शिकलेल्यो संगती परत्यान तुमच्या मोतीक उगडासाक हाडचें जाल्यार थंयसर 5वें कर्ग तें जावन आसा जानवरांचें मरण. 6वें कर्ग फोडपडचें कर्ग आनी 7वें कर्ग खऱ्यांचो पावस. इतल्यो संगती आमी सविस्तार रितीन समजून घेतल्यात. हांव चिंता तुमकां उडास आसा म्हूण. नांतर परत्यान तुमी यूट्यूब चॅनलाक वचून आदल्या क्लासीक परत्यान एक पोटी रिविजन कशें घेवं येता. तर आज आमी शिकोवंक वेचो अध्याय निर्गमन पुस्तकाचो 10वो अध्याय. आनी ह्या 10व्या अध्यायांत 2 कर्गां विशयींत आमी शिकतले. पयलें जावन आसा देंपें, लोकस्ट म्हणटात इंग्लिशांत, आनी 9वें कर्ग काळोखाचें कर्ग. तर कितें तें म्हूण आमी सविस्तार रितीन एक एकच वळी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. तर आतां 10व्या अध्यायाच्यो सुरवेच्यो 11 वळी ह्या देंपेच्या कर्गा विशयींत फाराव्याक देव जागवण दिता. द वॉर्निंग ऑफ द प्लेग ऑफ द लोकस. येवंकसच्या देंपेच्या कर्गा विशयींत फाराव्याक जागवण दिता. कोण? देव मोयजे मुखार. तर आतां ह्यो वळी वाचया, उपरांत ताचेर आमी समजणी जोडया. सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, फाराव्या लागीं वच, कित्याक लोकां मदें ह्यो कुणा करचे खातीर ताचें आनी ताच्या परिवाराचें काळीज हांवेंच दारूण केलां. अशें तूं तुज्या भुरग्यांक आनी नातरांक हांवें इजिप्त घरांक कशें चलयलें आनी तांचे मदें कसलीं आजापां केलीं म्हणून सांगूंक सोदतलोय. आनी हांव सर्वेस्पर म्हणून तुमी वळखतल्यात. भवनो आनी भणीनो, आमी मुखार वयच्या पयलें ह्यो 2 वळी समजूंक प्रयत्न करया. आतां हांगासर केवल फाराव्याचें काळीज मात्र दारूण जाल्लें न्ही, बदलाक ताच्या परिवाराचें काळीज दारूण जालां. तें आमकां सुरवेच्या वळींत वाचूंक मेळ्ळें. ताचें आनी ताच्या परिवाराचें काळीज हांवेंच दारूण केलां. फारावो तशेंच फाराव्याचे परिवार देवा विरोध उपराटलें. हें जावन आसा तांचें पातळ. आतां हांगासर देव आपूण कित्या खातीर इजिप्ताचेर कर्गां धाडटा म्हणून विवरून सांगता. हांगा मात्र न्ही, सुमार 15 पोटी देव मोयजेक आपूण कसल्या कारणाक लागून कर्गां धाडटा म्हणून सांगता. हांगा पळया दुसऱ्या वळीच्या 11 क
आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमी वळखतल्यात. कोण पुरा ह्या कर्गा मुखांतर सर्वेस्पर देव म्हूण वळखतले? 3 वर्गाचे लोक आसात. एक इस्रायेलकार. ह्याच पुस्तकाच्या 6व्या अध्यायाच्या 7व्या वळीन एक्सोडस चॅप्टर 6 वर्स 7 थंयसर देव म्हणटा की इजिप्ताच्या गुलामपणांतली तुमकां भायर हाडिल्लो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवूच म्हणून तुमी वळखतल्यात. तुमी म्हळ्यार कोण? इस्रायेलकार. तर ह्या कर्गा मुखांतर सर्वेस्परूच देव म्हणून इस्रायेलकारांक कळटलें. पयल्या वर्गाचो लोक. दुसऱ्या वर्गाचो लोक इजिप्तकार. 7व्या अध्यायाच्या 5व्या वळींत एक्सोडस चॅप्टर 7 वर्स 5 म्हजो हात इजिप्ताचेर उबारून इस्रायेलितांक त्या देशांतली भायर काडटना हांव सर्वेस्पर म्हणून इजिप्तकार वळखतले. तर इजिप्तकार सयती देवान केल्ली आजापां पळोवन वा देवान धाडिल्ली कर्गां अनुभव करून सर्वेस्परूच देव म्हणून वळखून घेतलो. तिसऱ्या वर्गाचो लोक तांचे विशयींत आईच्या वाचपांत आमी आत्तां वाचलें. अध्याय 10 वळ 2 चॅप्टर 10 वर्स 2 थंयसर अशें बरयलां, तूं तुज्या भुरग्यांक आनी नातरांक इजिप्तकारांक कशें चलयलें आनी तांचे मदें हांवें कसलीं आजापां केलीं म्हणून सांगूंक सोदतलोय. म्हळ्यार फ्युचर जनरेशन येवंकाच्या संततीक सयती सर्वेस्परूच देव ताणेंच इस्रायेलाक राखलें. इजिप्तकारांतावन ताणेंत तांकां सोडयल्लें म्हणून समजूंक चोखतली. तर मोगाळ भोवन निबडिनो परत्यान एक पटी सांगता, देवान इजिप्ताचेर धाडिल्ल्या कर्गा मुखांतर पयल्यान पयलें इस्रायेलकाराक सर्वेस्परूच देव म्हूण समजून मेळटली वा इस्रायेलकार सर्वेस्पर देवाक देव म्हूण वळखून घेतले. दुसऱ्यान इजिप्तकार देव सर्वेस्पर म्हूण मानून घेतले. आनी तिसऱ्यान येवंकाची ती संतत मुखलो जनांग सर्वेस्पराक देव म्हूण वळखून घेतालो. 3 वर्गांचो लोक हांगासर आसा. तिसरी वळ, मोइजे आनी आरोन फाराव्या लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हेब्रेवांचो देव, म्हाका खाल जावंक तूं आनीकी कितलो काळ इन्कार करतलोय? म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हजे परजेक वसोंक सोड. म्हजे परजेक तुवें वसोंक सोडिनातल्यार हांव तुज्या देशांत देंपें धाडटलो. ते येवन सगळीं भूंय धांपतले आनी धर्ण पळोवंक लेगून मेळची ना. खऱ्यांच्या पावसा वरवीं नास जायनासतना उरलेलें तें सगळें ते खातेले आनी शेतांतल्या सर्व रुखाची पानां ग्रासितले. तुज्या परिवाराच्या आनी सर्व इजिप्तकारांच्या घरांनी ते भरतले. ह्या देशांत वस्ती करूंक सुरू केल्ले तवळतावन आज पर्यंत तुमच्या पुर्वजांच्या पुर्वजांनी असलें घडीत पळयल्लें ना. उपरांत मोइजेक बोनो फाराव्या मुखलो गेलो. फाराव्याक ताच्या परिवारान विचारलें, कितलो काळ हो मनीस आमकां सांपडावंक एक पास जायत? तांच्या देवाची स्तुती करचे खातीर ह्या लोकांक वचूंक सोड. इजिप्ताचो नास जावंचार आसा तें तुका दिसना? सो ह्या भागांत आमी कितें पळयलें म्हळ्यार देव
मोईचे मुखांतर फाराव्याक जागवणी दिता. हांगासर पळया फाराव्याक फाराव्याचे परिवार एक सजेशन दितात. कसलें सजेशन ते 11-7 वळींत आमकां वाचूंक मेळ्ळें. तांच्या देवाची स्तुती करचे खातीर ह्या लोकांक वचूंक सोडू. ते वचून दीत, तांच्या देवाची स्तुती करून दीत. एखाद्या वेळा आमी तांकां सोडिना जाल्यार इजिप्ताचो नाश जावचार आसा तें तुका कळना. वचून दिते, नाजाल्यार आमी सकड मरतले हांव म्हणचें एक सजेशन कोण दिता? फाराव्याचे परिवार फाराव्याक दिता. मुखार 8-11 वळींत वर्सेस 8-11 फाराव्याचें तिसरें कॉम्प्रोमायज, द फॅरोज थर्ड कॉम्प्रोमायज. हांवें आदल्या क्लासीन तुमकां सांगलें फारावो 4 कॉम्प्रोमायज करता. तिसरें कॉम्प्रोमायज खंयचें तें आमी वाचतना आमकां कळटलें. देखून मोईचेक आनी आरोनाक परतून फाराव्या मुखार हाडलें आनी ताणें तांकां म्हळें, वसा आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची स्तुती करा. पूण तुमचे पैकी वेतेलीं तीं कोण? मोईजेन जाप दिली, आमी आमच्या ल्हानां आनी व्हडां सोवें, आमच्या पुतां आनी धुवां सोवें, आमच्या जानवरांक बोकऱ्यांक आनी गोरवांक घेवन वेतेले हांव. उपरांत सर्वेस्पराक एक उत्सव संभ्रमतेले हांव. तेन्ना फाराव्यान ताका म्हळें, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक हांव वचोन सोडीन जाल्यार सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. पळया, तुमचे मतींत कसलोगी वायट इरादो आसा ना. तुमचे पैकी दादले मात्र स्तुती करूं, कित्याक तुमीच तें विसारलें. इतलें सांगून तांकां फाराव्या मोकलें धांवडायलें. तो कितें म्हणटा? दादले मात्र वचून दीत, बायलो भुरगीं मागीर जानवरां सकड हांगाच आसूं दीत, केवल दादले मात्र वचून दीत. कॉम्प्रोमायज. मोईजेन म्हणलें, कोण प्रवेतल्यात म्हणल्याक? ल्हानां व्हडां जानवरां बोकरे गोरवां सकड वेता आमी. मोईजे आनी फाराव्या मदें चर्चे चलता आनी फाराव म्हणटा, तीं पुरो आसूं दीत, केवल दादले मात्र तुमी वचून येया म्हूण. आतां हांगा पळया, तो एक उतर सांगता 10व्या वळींत, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक वचूंक हांव सोडीन जाल्यार सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं म्हणून आमी मिसाच्या वेळार म्हणटा न्ही. तशेंच हांगा तो म्हणटा पळया, सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं म्हूण. हें ताणें नक्लांकरण म्हणली. इंग्लिशांत सार्कॅस्टिकली म्हणटात, नक्लांकर. देव तुमचे सोवें आसूं म्हणून एक बेसांव दिवन बऱ्या मनोभावान ताणें सांगलें न्ही, बगार देवाची नक्लांकर. आतां कित्याक तो दादले मात्र वचूं दी म्हणटा? बायलांनी भुरग्यांनी जानवरांनी कित्याक फाटीं उरोवचें म्हणटा? कित्याक म्हळ्यार हांगाच तो म्हणालो पळया, तुमचे मोतींत कसलोगी वायट इरादो आसा. तुमचो इरादो सारको ना. तूं तोंडांत उलयता एक, तुज्या मोतीन दुसरोच उद्देश आसा. त्या देखून तांकां तो
सोडूंक तयार ना. दुसऱ्याने दादले वचून म्हणटा तो उरल्यांक तो कितें करता, गुलामा जावन दवरता वा कैदी जावन दवरता. हॉस्टेज म्हणटात. हॉस्टेज हॉस्टेज म्हळ्यार तुमी असली थोडी गणितां आयकल्यां आसतलीं. एकल्याक समाजींत नावाडीक आसलेल्या मनशाक हे सोर्न व्हरतात. सोर्न व्हरून उपरांत सांगतात हाका तुमी सोडिचे जाल्यार इतले लाख आमकां दिवचे, तितले लाख आमकां दिवचे म्हूण. तुमकां कळीत आसतलें वीरप्पन कर्नाटकांत, तशें तामिळनाडूंत न्ही. तो कितें करतालो, थोड्या फिल्म स्टारांक अशें सोर्न व्हरतालो, बंदेन दवरतालो आनी उपरांत इतले पयशे दिवचे, तितले पयशे दिवचे म्हणून प्रेशर घालतालो. वीरप्पनान राजकुमार कन्नडा फिल्म स्टार राजकुमाराक व्हरून असलेंच एक मनवी वा असलोच एक प्रेशर टॅक्टीक ताणें यूज केल्लें आसा. तुमकां हाचे विशयांत कळीत आसा तें हांवें परत्यान सांगचें म्हणना. सो हांगासर ह्या बायलांक, भुरग्यांक, जानवरांक आपणाच्या सांगाता दवरचे मुखांतर दादल्यांनी पाटी अशें तो करता. सो तांकां एका रितीन कैदी जावन दवरूंक तो प्रयत्न करता. आतां पळया, सुरवेर फारावेचें बें कितें आसलें. फारावेचें बें कितें गे म्हळ्यार इज्रायेलाचो संको वाडटे आसा. इजिप्तकारांच्या की इज्रायेलकारांचो संको वाडटे आसा. त्या देखून हांचो संको कितें म्हणून उणें करीचें म्हण त्या देखून जायते प्रयत्न ताणें केल्ले. न्ही चेरके भुरग्यांक जिवेशी मारीचें म्हणलें, चेरके भुरग्यांक न्हंयत उडयचें म्हणलें. पूण हांगासर पळया, ते वेता म्हणटाना हो वसोंक सोडना. एका रितीन डायकॉटमी समजूंक कश्ट हाचोच उद्देश कसलो गे म्हूण. मुखार 12 ते 20 वळी पर्यंत चॅप्टर 10 वर्स 12 to 20. आतां देंपेचें कर्ग इजिप्ताचेर बेसता. सो येदोळ म्हणसर ह्या कर्गा विशयंत एक वॉर्निंग दिल्लें. आतां हें कर्ग निजाकी हांगासर घडटा. कशें जाता तें आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. सर्वेस्परान मोइचेक म्हळें, इजिप्ताचेर देंपे येवचे खातीर तुजो हात उबार. आख्ख्या इजिप्ताचेर ते येतले आनी कर्या वरवीं नास जायनासतना उरलेलें तें सगळें खातेलें. मोइजेन आपली बेतकाटी इजिप्ताचेर उबारली आनी सर्वेस्परान उदेंती तावन एक वादळ धाडलें आनी सगळो दीस आनी रात तें वाडलें. सकाळी येताना त्या उदेंतीच्या वादळान देंपें हाडलें. आख्ख्या इजिप्ताचेर ते आयले आनी इजिप्ताचे हरएक सुवातेर ते राशी राशींनी पडले. तितले देंपे आदीं येवंक नातले, फुडें येवचे नात. सगळी भुंय तांणी धांपली आनी तांचे वरवीं ती काळी जाली. कोरयांच्या पावसाक नास जायनासता उरलेलीं भुंय वयलीं सर्व झाडां आनी रुखाचीं फळां तांणी ग्रासिलीं. आख्ख्या इजिप्ताचे भुंयचेर पाचवें म्हणलें तें कितेंच जावं झाडां जावं रूख उरले नात. आतां हांगा थोड्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. हांगासर देंपें म्हणा, इंग्लिशान हाका लोकस म्हणटात. हाचें ओरिजिनल नांव लोकुस्ता मायग्रेटोरिया. म्हळ्यार एका जाग्यातावन आनी एका जाग्याक वालसेवेची एक देंपे. त्या देखून मायग्रेटरी, मायग्रेट जावचे. वलसे प्राणिಗಳು
वलसे हक्कीगळु तुमी ऐकला न्ही एका गावांत तांणी जिवंकू परिस्थिती बरी नातिल्ल्या वेळार आनी एका गावाक ही मोनजाती वा सुकणी उबोवन वेतात चिंत्या एका गावांत कठीण थंड पडलें जाल्यार आनी त्या गावांत तांकां जिवंक जायना जाल्यार ती कितें करतात खंयसर हावो बरो आसा थंयसर वेतात कर्नाटकाच्या मैसूरांत रंगनतिट्टू म्हणलें एक पक्षीधाम आसा आनी थंयसर भायल्या गांवची पक्षी थंयसर येतात सुकणी थंयसर येतात आनी थंय रावतात आनी परतून तांच्या गांवाक ती पाटी वतात तांकां वलसे हक्कीगळो म्हणटात मायग्रेटरी बर्ड्स म्हणून तशेंच हे देंपे जावन आसात असली एक जिवी पूण कितें जालें सगळें तांणी नाश केलें आतां भोव न्ही बडिनो असलेंच घडीत आमच्याच देशांत घडलेलें आसा काही 100 वर्सां आदीं न्ही 2020 मे आनी जून म्हयन्यांत असलेच देंपे आमच्याच भारत देशाच्या थोड्या राज्यांक खंय पुरा राजस्थान मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश गुजरात आनी महाराष्ट्र असल्या राज्यांक दाड घाल्लें आसा हांवें बोल्सांतलें सांगतना टायम्स ऑफ इंडिया हिंदुस्तान टायम्स हांणी वर्दी केल्लें हांव तुमचे मुखार वाचतें आसा 2020च्या मे आनी जून म्हयन्यांत असल्या देंप्यांनी आमच्या देशाक दाड घाल्ली आसात According to the Food and Agriculture Organization's Desert Locust Information Service Bulletin, तांणी म्हणलें की locust can fly up to 150 km a day and a 1 square kilometer swarm can eat as much food as 35,000 people in a day. या एका संस्थेने सांगच्या प्रमाणे फूड अँड एग्रीकल्चर ऑर्गनायझेशन्स डेझर्ट लोकस्ट इन्फॉर्मेशन सर्वीस तांणी सांगचे प्रमाणे हे देंपे दिसाक 150 किलोमीटर उपतात खंय आनी 1 स्क्वेअर किलोमिटरान आसचे देंपे 35,000 जणांनी खावचें खाण एका दिसान खाली करतात खंय म्हळ्यार मुगाळ भोव न्ही बडिनो हाचो परिणाम कसो म्हूण तुमी समजून घेया आनी भारतांत हाची दाड जाल्ली सो तसले देंपे हांगसर इजिप्तकारांचेर दाड घालतात आतां हर एक कर्ग धाडचे मुखांतर देव इजिप्तकारांच्या देवांची झडती करता इजिप्तकारांनी देव म्हूण आराधन करचे हे देव कितले पोकोळू कितले अस्कत म्हणून तांचे असलपण तो दाखोवन दिता तर हांगा देंपेचे कर्ग धाडचे मुखांतर देव खंयच्या देवाची झडती करता इजिप्तकार इसीस आनी सेत म्हणलो दोग देव तांकां आसले आनी हे देव कृषी आनी बेळ्याचे देव हार्वेस्ट आनी एग्रीकल्चर पूण आतां पळया तसलें बेळें कर्गा मुखांतर नाश जाला तांणी आराधन करच्या देवाक ह्या एका कर्गात हांव रक्षण दिवंक जावंक ना तर तुमी आराधन करचो हो इसीस आनी सेत म्हणलो देव तो खरो देव न्ही तो अस्कत देव म्हणून देव ह्या इजिप्तकारांक शिकोवंक आशेता ह्या एका कर्गा मुखार हे देंप्याचे कर्ग कितले परिणामकारी म्हणून सांगच्याक जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा
ह्या देंप्यांच्या कर्गतावन कितलो नाश जालो आनी हे कर्ग कितले कश्ट ह्या लोकांचेर हाडटा म्हूण समजोवच्याक जोएल प्रवादेच्या पुस्तकांत दिल्लो विवर आमी वाचयेत. थोड्यो वळी हांव तुमकां वाचून सांगता, सगळें वाचूंक हांव वचना. थंयसर त्या अध्यायाचें टायटल आसा, माताळो आसा, देंप्यांचें कर्ग. आनी तो बरयता थंय, पेतुएलाच्या पुता जोएलाक आयिल्लें सर्वेस्पराचें उतर हें. जोएल कोणाचो पूत? पेतुएलाचो पूत. आनी हाका देवाचो प्रवादी जावन देवाचें उतर येता. आनी मुखारून 6व्या वळीन अशें बरयलां पळया, जे कितें साबडा येतेल्या देंप्यांनी सोडलां तें बिर्याणी येतेल्या देंप्यांनी केलां. जे कितें बिर्याणी येतेल्या देंप्यांनी सोडलां तें उडतेल्या देंप्यांनी केलां. जे कितें उडतेल्या देंप्यांनी सोडलां तें नाश करतेल्या देंप्यांनी केलां. विविध रितीच्या देंप्यां विशयी तो उलयता आनी म्हणटा थंयसर कितेंच उरोंक ना. एकल्यान सोडलें आनी एकल्यान खावन सोडलां म्हूण. मुखारून तो म्हणटा पळया, बेब्द्यानो जागे जाया आनी रडा. दाकां सोरोपी येतेल्यानो नव्या दाकां सोऱ्या खातीर विलाप करा, कित्याक तुमच्या वोंटा वयलो काडून व्हरतले. जिणी बदलूंक तो थंयसर आपोवणें दिता. आनी मुखारून तो म्हणटा, एका राष्ट्रान म्हज्या देशाचेर दाड घाल्या. एक बलिश्ट आनी अगणित सैनिकांचें राष्ट्र तें. तांचे दांत सिंहाच्या दांता सारके, तांचे सुळे दांत सिव्विणीच्या सुळ्या दांता सारके. हांगसर ह्या देंप्यांक तो एक सैनाक सरी करता. आनी तो म्हणटा बलिश्ट आनी अगणित सैनिकाचें राष्ट्र तें. ह्या सैना मदें वा ह्या सैना मुखार कोणाकच रावोंक साध्य ना, तितलें बलिश्ट सैन तें. आनी तें सैन सक्कड नाश करता. सैन खंयचें? देंप्यांचें कर्ग. मुखारून तो म्हणटा पळया, त्या राष्ट्रान म्हज्या दाका मोळ्याची देसवाड केल्या आनी म्हजे अंजुराचे रूख चिरून सोडल्यात. तांची साल काडल्या आनी ते मोडून उडयल्यात. तांचे फांटे धोवे जायशे केल्यात. पळया कसलें कर्ग, कसले कश्ट थंयसर आयल्यात म्हणून जोएल प्रवादी विवरिता. जोएल प्रवाद्यान केल्ल्या त्या प्रवादे मुखांतर हांगसर देवान इजिप्ताचेर धाडलेल्या त्या एका कर्गाचो परिणाम कितलो म्हणून आमी समजून घेवयात. एकाच उतरान सांगचें जाल्यार जोएल प्रवादी थंय त्या देंप्याच्या कर्गाक एका बलिश्ट सैनाक सरी करता. कोणूच ताचे तावन फळाफळ घेवंक शकना आनी ताचे तावन जावचो तो नश्ट भोव उंच जावन आसा, इतलें तो सांगूंक आशेता. मुखार मगाळ भोवन निबडिनो, हे देंपे खंय तावन आयले? एदळूच आमी समजून घेतलेले प्रमाणे मोइजेन आपली बेतकाटी इजिप्ताचेर उबारली आनी सर्वेस्परान उदेंती तावन एक वादळ धाडलें. सगळो दीस आनी रात तें वाडलें. सो उदेंती तावन आयिल्लें. भोवन निबडिनो, नॉर्मली सादारण जावन हे देंपे येवचे आसले दक्षिणेतावन, फ्रॉम द साऊथ. त्या काळार देंप्याचे एटॅक जाताले. हांवें तुमकां म्हळें 2020 मे आनी जुनांत भारताच्या थोड्या म्हळ्यार 5 राष्ट्रांनी देंप्यांचें आक्रमण जाल्लें. उपरांत ते मायाक जाले तांचेतल्याक. तशेंच त्या काळारी घडतालें. आनी हांगा भारताक आयिल्ले ते देंपे पाकिस्तानांत तावन म्हणून तांणी सांगलें. त्या विशीं आमी चर्चे करूंक वचना, पूण खंय तावन आयिल्ले म्हणून तांणी सांगलें. तशेंच ह्या
निर्गमन पुस्तकाच्या या गणिताच्या संदर्भारी देंपे येताले आणि ते सडावत येताले केदाळा दक्षिणेतावन येताले. पूण हांगा देवान धाडिल्ले हे देंपे खंय तावन आयले? उदेंती तावन आयले. उदेंती तावन म्हळ्यार ईस्ट. तर जोर एकलो सांगता की हे एक कर्ग न्हय, बदलाक हे एक नैसर्गिक गणित, कित्याक देंपे तो वळ येताले. सो हे स्वाभाविक जावन आयिल्ले, हातूंत देवाचो हात कांय ना म्हूण एकलो सांगता जाल्यार हांगासर ताका जाप आसा. कितें म्हळ्यार सादारण जावन देंपे दक्षिणेतावन येताले, फ्रॉम द साऊथ. पूण हांगासर देंपे आयल्यात खंय तावन? उदेंती तावन. तर हे एक नैसर्गिक गणित न्हय, नॉट ए नॅचरल कलॅमिटी, बदलाक सुपर नॅचरल डिझास्टर. देवानंच धाडलेले हे कर्ग मनशाक हांगा आमकां पुरावो मेळटा. मुखार 16वी बोल. फरव्यान मोइजेक आनी आरोनाक तुर्तान आपोवंक धाडलें आनी तांकां म्हळें, हांवें तुमच्या देवा विरोध आनी तुमचे विरोध पाप केलें. आतां एक पावटी म्हजें पाप म्हाका बक्षिया आनी दया करून हे मरण आमचे तावन पयस करूंक सर्वेस्परा लागीं विनंती करा. मोइजे फरवे मुकलो गेलो आनी सर्वेस्परा लागीं विनंती केली. सर्वेस्परान अस्तमते तावन एक वादळ धाडलें आनी त्या वादळान देंप्यांक उखलून व्हरून तांबड्या दर्यान घालें. एकच एक देंपो इजिप्तान उरलो ना. पूण सर्वेस्परान फरवेचें काळीज दारूण केलें आनी ताणें इस्रायेलीतांक वचूंक सोडलें ना. देंप्यांचें कर्ग आयिल्ल्या वेळार फारोव भियेलो आनी मोइजेक आनी आरोनाक आपोवन म्हणालो, हांवें तुमचे विरोध, तुमच्या देवा विरोध चूक केल्या. आय एम सॉरी, प्लीज फॉरगिव मी. म्हाका बक्षिया आनी तुमच्या देवा लागीं मागा. हे एक कर्ग, हे एक मरण आमचे तावन पयस वचूं दी म्हूण. फारव्यान नीज काळजान आनी पाश्चाताप भोगून हो कुमसार केल्लो गी ना. हाच्या पयलीं ताणें तशेंच कुमसार केल्लो. पूण कितें जालें? पेट्याची शिमटी नळयेन घालून भायर काडल्या बरी. ती भायर काडटना वांगटीच सुटता. तशेंच ह्या फारव्याची गती. 9व्या अध्यायांत आमी पळयल्लें, ताणें अशेंच कुमसार तो जाल्लो, पूण जिणी बदलो ना, कांय बदलावन जावना. आतां मोइजेन देवा लागीं मागलें. सो देवान कितें केलें? अस्तमते तावन एक वादळ उठयलें. सो उदेंती तावन देंपे आयिल्ले. आतां अस्तमते तावन वाडलेल्या त्या वाऱ्यांत वरवीं देंपे सकड वचून तांबड्या दर्यांत पडले. आनी उपरांत आमकां समजोवचे प्रमाणे वा वाचूंक मेळचे प्रमाणे देवान इस्रायल परजेक हेच वाटेन बसयल्ल्या गांवाक व्हेल्लें, तांबड्या दर्यांतल्यान. आतां एक सवाल मुखार भोंवन निवडिनो. देवान कर्ग धाडलें आनी मोइजेन मागिल्ल्या वेळार तें कर्ग देवान निवारलें. आनी हो फारावो एक पटी वसा म्हणटा आनी उपरांत हाची कॅसेट बदलिता. आतां फारावो ताचे काळीज बदलिना म्हूण कळीत आसुनी, हो फारावो चिल्लरायचो मनीस न्हय, हो इतले बेगीन इस्रायल घरांक वचूंक सोडिना म्हूण कळीत आसुनी देव कित्याक हांचे तावन कर्ग काडटा? मोइजेन मागिल्ल्या वेळार कित्याक देव हांचेर काकुळट दाखयता? वय की न्ही? वय. आतां पळया,
ही खरगां देवान धाडलेली फाराव्याक आनी इजिप्तकाराक हो देव कोण म्हणून दाखोवन दिवच्याक. वैगी फाराव्यान फर्स्ट टायम विचारलेलें तुजो देव कोण, म्हाका ताची वळखूच ना, हांवें ताचें नांव समेत आयकूंक ना म्हण. इजिप्तकारांक आनी फाराव्याक आपणाची वळख दिवच्याक देवान खरगां धाडलेली, हें सत. पूण तितलेंच न्हय, ताचे सांगता ही खरगां धाडचे मुखांतर जर देव इजिप्तकारांची झडती करता जाल्यार तांकां जिणी बदलापाक तो आपोवन व्हरता. म्हळ्यार केन्ना कश्ट येतात वा समस्या येतात तेन्ना जर एक व्यक्ती आपणाच्या जिविताचो विमर्शो करता आनी आपूण देवातावन पयस आसा म्हूण समजता आनी देवा तें येवंक पाश्चाताप भोगून मेटां काडटा जाल्यार त्या मनशाक बाचावी आसा, त्या मनशाक साल्वासांव आसा म्हणचें एक लिसांव देव हांगासर दिता. देव उपरांत थोड्या प्रावाद्यमुखान सांगता एका पातक्यान मेल्ल्यांत म्हाका कसलोच संतोष ना, बदलाक त्या पातकी मनशान आपणाचें पातक वळखून म्हजे तें फाटीं आयिल्ल्या वेळार म्हाका संतोष जाता. पातक्याच्या मरणाचेर हांव संतोष पावचो देव न्हय, बदलाक ताच्या परतवणेचेर संतोष पावचो देव हो. आनी त्या देखून देव परत्यान परत्यान ह्या फाराव्याक एक अवकाश दिता. हांवें हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां आमचो देव सेकंड चान्स दिवचो देव. पळय आनी एक फावटी ट्राय करया हो खंय बदलत जाल्यार. त्या देखून हांगा कितें करता म्हळ्यार देवाक कळीत आसलें हो चिल्लराचो मनीस न्हय, हो तितले वेगी बागोवचो मनीस म्हणून, जाल्यार एक ट्राय करया म्हणून देव असली एक काकुळट दाखयता. आनी ते फाराव्याच्या जिवितान मात्र न्हय मोगाळ भोवन न्हू, आमच्या जिवितान जाल्यार आमच्या जिवितान जाल्यार. आनी पवित्र पुस्तकान तुमी सुरवेर तावन आखेर म्हणसर पळयलें जाल्यार हो एक विशय आमकां तवळ तवळ वाचूंक आनी आयकूंक मेळटा. रिडेम्पशन इन द मिडस्ट ऑफ जजमेंट आनी केओस. थंयसर झडती आसा पूण त्या झडते मदें साल्वासांव आसा. हांगासर आमकां तें स्पश्ट दिसून येता. हांगा कितें जालें, आखरेक आमी वाचले प्रमाणे सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें आनी ताणें इस्रायेलीतांक वचोंक सोडलें ना. हो एक फुटकिरो फाराव. एक फावटी वचोंक सोडटा म्हणटा, कॉम्प्रोमायज करता आनी आखरेक ताणें सांगिल्ल्या उतराचेरच तो विरोध वेता. आतां हांगासर पळया ही खरगां धाडचे मुखांतर देव इजिप्तकारांनी आराधन करचे देव कितले अस्कत, कितले पोकोळ म्हूण दाखोवन दिता. मात्र न्ही हो फारावो जाल्यार कितलो एक फुडकिरो राय म्हणून दाखोवन दिता. एका रायान एका मुखेल्यान सत उलयचे प्रामाणीक जावन आसचे. कितें म्हळ्यार केदाळय ताणें फुटी मारून मनशाक मांकोड करूंक जायना. एक पोटी, दोन पोटी, तीन पोटी करयेत, पूण उपरांत लोकांक कळटा हो कितलो सतेवंत मनीस गे म्हणून. आनी तसल्या स्थानार आसच्या
मुखेल्याच्या रायाच्या स्थानराच्या फराव्याक एक उतर पाळूंक जायना. आनी इजिप्तांत एक देव आसलो मात म्हूण, MAAT. आनी हो देव सत, न्यायनीत आनी वेवस्था, ट्रुथ, ऑर्डर आनी जस्टीस हाचो देव. आनी फारोवो राय ह्या देवाचें एक प्रतिरूप म्हणून लोक वळखून घेतालो. पूण पळया, होचू एक उतर पाळूंक सोंकलो ना. तशें म्हणटना हाची नैतिकता कितल्या उण्या पावंड्याक देवला म्हणून आमी समजून घेवं येता. सो हांगासर देव इजिप्तकारांक न्हय मात्र तुमचे देव फडकिरे, न्हय मात्र तुमचे देव अस्कत आनी पोकोळ, आळे तुमचो राय अस्कत, तुमचो राय पोकोळ, ताचे ते भितर कांय ना, खाली उलोवणे मात्र. ताचेर तुमी पातयेल्यार तुमी बांयत पडले बरी, रातीक पळयल्ल्या बांयत दिसाक पडले बरी. देव हें एक तांकां दाखोवन दिता. इजिप्तकारांच्या समजुणे प्रमाणे हर एका मनशाची झडती जाताली. कशें आमी म्हणटा गे निमाणी झडती आसा, तशेंच इजिप्तकारी निमाण्या झडतेचेर पातयेताले. जर एका व्यक्तीन बरें जिवीत जिवंक ना जाल्यार ताका सूख मेळनातलें. जर एका व्यक्तीन बरी आनी प्रामाणीक नैतिकतेची जिणी जियेल्ली जाल्यार तांच्या समजुणे प्रमाणे ताका मुखल्या जिवितांत सर्गच मेळटालें. आनी त्या सर्गांत ताका नांव आसा फील्ड ऑफ हिटेप. फील्ड म्हळ्यार गादो वा जागो, हिटेप असो गादो म्हूण, HETEP. तांच्या समजुणे प्रमाणे त्या जाग्यार तांकां सकड सवलतो आसचो एक जागो मेळटालो. कशें आमकां एक एक फ्लॅट आसा गे, एक एक घर आसा गे, तशें. आनी त्या घरान आमकां जाय जाल्ल्यो सर्व वस्तू, सर्व सवलतो आसात गे, तशें जो कोण एकलो बरी जिणी जियेला ताका फील्ड ऑफ हिटेप म्हणल्या जाग्यार सर्व सवलतो आसचे एक राज, जे कितें आमी सर्गींचे राज म्हणटा तशें तांच्या भाशेंत, तांच्या समजुणे प्रमाणे सर्व सवलतो आसचो जागो मेळटालो. कोणाक? कोण एकलो निती प्रमाणे चलता ताका. आतां हांगासर ह्या फाराव्याक पळयल्यार हो फारावो राय एका रितीन आमची सावळी म्हणयत, वा ह्या फारावेतें आमकांच आमी पळोवयेत. फॉलन मॅन म्हळ्यार पडलेलो व्यक्ती. पडलेलो व्यक्ती म्हळ्यार दांटोन पडला अर्थ न्ही, फटकान पडच्या व्यक्तीची सावळी म्हणयेत. पळया, ह्या फारावेतें एका रितीचो हंकार आसलो, एका रितीचो गर्व आसलो, एका रितीन सेल्फ सफिशियन्सी म्हळ्यार म्हजे तावन सकट जाता, म्हाका कोणाचीच गरज ना म्हणचे एका रितीचें स्वाभिमान, पोकळ स्वाभिमान. आनी कश्ट आयिल्ल्या वेळार तो भियेता. सकट सोमा आसतना गर्वान भरला, कश्ट येतना भियेता आनी तेन्ना सूख जाली म्हणटा. आनी केन्ना हे कश्ट आखेर जाले तेन्ना बॅक टू पेविलियन, परत्यान हंकार आनी गर्वान भरता. आमचे थंय असलो एक गूण नांगी. त्या देखून म्हळें हो फारावो आमचो हर एकल्यांचो एक सावळी वा नमुनो. आमी तशेंच
हांकारान बरतां केन्ना सर्व संगती सोमा आसात, जावं ग्रेस्तकाय, पयशे, आस्त, भलायकी सकड आसा, तेन्ना आमकां देवाची विसर पडना. केन्ना कांय पिडा आयली, कांय नश्ट जालो, कांय मरण आयलें, अवघड घडलें, तेन्ना देवाचो उडास. आनी तें सकट सोमा जाल्ल्या वेळार परतून सेम स्टोरी. नेंगी मोयचे पळया, तो एका सुडका जोडल्या मनशाचो नमुनो, फारावो पडलेल्या मनशाचो नमुनो, फॉलन मॅन. मोयजे सुडका जोडलेल्या मनशाचो नमुनो, इमेज ऑफ रिडीम्ड मॅन. तो सदांच खालतो, तो सदांच विधेय आनी सदांय देवाच्या कुशेक खालती मान घालून जिवंक तयार आशिल्लो मनीस. आनी हाचे तावन कितें जाता, देव व्हड काम चरित्रेन करता, आनी तें जावन आसा इस्रायलाक सुटका दिवचें काम. पळोवन न्ही भणिनो, एक सवाल हांव तुमच्या नियाळाक दितां. हांव जाप दिना, तुमी नियाळ करन ह्या सवालाक तुमी जाप सोदिजे. हो, हें कर्ग आकेरकरच्या संदर्भात हांगासर 8वें कर्ग देंप्यांचें कर्ग आकेर जाता. ह्या संदर्भात एक सवाल हांव तुमच्या नियाळाक दितां. 2 फावटी फारावो आपणाचें पातक वळखलो आनी ताणें सूख मागली, वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार तो कुमसार जालो. अशें केल्ल्या थोड्याच वेळा उपरांत तो परत्यान ताच्या आदल्या सालीक आयलो. 2001 सप्टेंबर 11 तारीखेर अमेरिकाचे ट्विन टावर्स, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर टेररिस्टांनी अटॅक केलें. संवसारांतले अति उंच काटवण म्हूण तें सांगलें धरणीक सोमा जालें. आतां त्या उपरांत सुमार 1 म्हयन्या इतल्याक इगर्जांनी भक्तिकांचो संख्यो वाडलो. आनी उपरांत 1-2 म्हयन्या उपरांत संख्यो परत्यान देंवलो. फाराव्याच्या वर्तना बरीच. हिब्रू भाशेंत रिपेंटन्स म्हळ्यार टू टर्न अवे फ्रॉम सिन अँड टर्न बॅक टू गॉड. म्हळ्यार पातकाक पाट करन देवा तेवशीन वेचें. पातकाक पाट करन देवाक तोंड करचें. ह्या फारावेतेय जावं त्या लोकांतय एक पोटी तांणी पातकाक पाट केली आनी देवा तेवशीन ते गेले, पूण उपरांत परतून पातकाकच आयले. तर म्हजें सवाल हें गी मोगाळ भोवन न्ही बडीनो, आमी नीज पातकाचें फारीकपण कशें जोडयेत? आमी निजाकी पातकातावन सुटका कशी जोडयेत? वा आमी निजाकी पातक सांडलां म्हणून कशें जियोयेत वा कशें दाखोवयेत? एक पोटी पातक केल्ले उपरांत आनी तें पातक वळख केल्ले उपरांत त्या पातकाचेर आमी परतून फाटीं वचोनचो. फाटीं गेले हांव जाल्यार थंयसर वाडा वळना. आमी मुखार मुखार वचोचें, फाटीं येवचें न्ही, मुखार मुखार वचोचें. कोण मुखार मुखार चलता तो मुखलें मेट काडटा. कोंकण कुगळू विल्फिरे बिंबसान गायलेलें पद हें.
तर मुखार भोवन निबडिनो कशें आमी मुखार मुखार वेचें तुमी सांगा. तुमकां आदार जावन इगर्ज मतेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च नंबर 1430 to 1433 1432 1433 म्हणसर तुम्ही वाचयेत. तशेंच 1451 to 53 ह्या संख्यांनी थंयसर इगर्ज मतां आमकां शिकयता कशें आमी परफेक्ट ॲक्ट ऑफ कंट्रिशन दाखोवयेत वा कशें आमी नीज पश्चाताप भोगयेत म्हणून ते तुमकां होमवर्क हांवें दिवचें. तुमी समजुनी जोडलेले उपरांत ह्या व्हिडिओच्या कमेंट सेक्शनार थंयसर तुमचो अनुभव बरोवन घाला. जायत मू बरें. मुखार ह्या अध्यायचो 11 वांटो आनी थंयसर आमकां 9व्या खर्गा विशयंत 9th प्लेग काळोख हाचे विशयंत आयकूंक मेळटा. सो 21 to 29 ह्या वळींनी द 9th प्लेग द डार्कनेस ह्या खर्गा विशयंत आमी समजतल्या वाचया आनी त्या उपरांत समजूंक प्रयत्न करया. आतां एक विशय कितें म्हळ्यार हे खर्ग खंयचेंच वॉर्निंग नासतना सुरू जाता. आमी आत्तां देंप्यांच्या खर्गा विशयंत समजतना समजले गे त्या खर्गा विशयंत देवान पयलींच वॉर्निंग दिल्लें पूण हांगा तशें कांय वॉर्निंग दिवंक ना. वाचया. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें तुजो हात आकाशाचे कुशीन उबाड आनी इजिप्ताचेर काळोख पडटलो. हो काळोख इतलो दाट आसतलो की तो आपोड येत. काळोख आपडोंक जाता गे पूण हांगा देव म्हणटा तो इतलो दाट आसतलो की तो आपोड येत. तर थंयसर खंयच्या रितीचो काळोख आसलो म्हणून समजून घेया. इमॅजिन करा, चिंतून पळया. मोइजेन आपलो हात आकाशाचे कुशीन उबारलो आनी आख्या इजिप्ताचेर 3 दीस काळोख पडलो. एकल्याक आनी एकलो दिसलो ना. 3 दीस कोणूच आपल्या जाग्यातावन हालोवंक सोकलो ना. पूण इस्रायेलीतांनी वस्ती केल्ले कडेन उजवाड आसलो. कितले दीस काळोख आसलो? 3 दीस. कित्याक 3 दीस? मोइजेन फारावे लागीं म्हणलें आमकां 3 दिसांचे पयण अरण्यांत करूंक दी आनी थंयसर आमच्या देवाक आमी आराधन करूंक आसा. पळया 3 दिसांचें कनेक्शन. आतां हांगा हें कर्ग 3 दीस म्हूण सांगलां. हाच्या पयलें खंयचें कर्ग एका निर्दिश्ट वेळा म्हणसर आसलें सुरवेचें कर्ग. खंयचें तें? उदक आसलें, रगत जाल्लें. कितले दीस आसलें? 7 दीस आसलें. आनी पवित्र पुस्तकांत येदळूच आमी समजून घेतलेले प्रमाणे एकेका नंबराक एक अर्थ आसा. 7व्या दिसा देवान सृश्टेचें काम करून विशव घेतलो. होय गे? तर 7 आनी 3 बायबलाच्या समजणे प्रमाणे
perfect numbers, signifying perfection, fulfillment or important in God's divine plan. देवाच्या योजनांत भोव प्रमुख संगती घडच्यार आसात म्हणजे सुचयता. आता हे कर्ग हांवें म्हळें वॉर्निंग नासतना दिल्लें कर्ग म्हूण. हाच्या पयलें खंयची कर्गां वॉर्निंग नासतना दिल्लीं आसात? सोवें कर्ग. सोवें कर्ग खंयचें? फोडपडचें कर्ग, बॉयल्स. तिसरें कर्ग. तिसरें कर्ग जावन आसा मुसांचें कर्ग, द प्लेग ऑफ मॉस्किटोज, gnats. तर आता हांगा एक पॅटर्न पळया. नोवें कर्ग, सोवें कर्ग, तिसरें कर्ग. वॉर्निंग नासतना आयलेलीं कर्गां ही. आता ह्या कर्गा मुखांतर कोणाक कश्ट आयले? इजिप्तकारांक मात्र. कित्याक? इस्रायेलीतांनी वस्ती केल्ले कडेन उजवाड आसलो. तर हाचे मुखांतर आमी कितें समजून घेवं येता? काळोख पडलो नैसर्गिक कारणा धर्मान. इट्स अ नॅचरल डिझास्टर, नैसर्गिक अनाहूत. तांतून देवाचो हात कांय ना म्हूण जर एकलो वाद मांडटा जाल्यार तर कित्याक गोशनाचेर काळोख येवंक ना म्हूण आमी सवाल करयेत. तर हें एक नैसर्गिक अनाहूत न्ही, बदलाक हें देवान धाडिल्लेंच एक अनाहूत. आता हें कर्ग धाडचे मुखांतर देव खंयच्या देवाची इजडती करता? इजिप्ताचो भोव सत्यवंत आनी प्रमुख देव जावन आसा रा, RA वा RE. आनी हो सूर्योदेव, सन गॉड. आनी तो एक राष्ट्रीय देव, नॅशनल गॉड. पूण आतां कितें जालें? ताकाच दांपण पडल्या. इतलो दाट आसलो की काळोख तो आपडोंक जाताले म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. खंय गेलो तर? उजवाडाचो देव. राम म्हणच्या देवाची झडती करता आनी ताका ताच्या भक्ता मुखार सर्वेस्पर देव नागडें करता. तशेंच ह्या रा देवा सांगता इजिप्तांत उजवाडाचो आनी एक देव आसलो, तो जावन आसा होरूस. होरूस. आनी हो फारावो आनी ताच्या मुखल्या संततीक बारीक लागशिल्लो देव. पूण ताच्यान सयती हो काळोख निवरावंक जालें ना. कशें देव ह्या देवांचें पोकळपण ताच्याच भक्ता मुखार उक्तें करता पळया. अपुरबाय न्ही. आनी देव ह्या कर्गा मुखांतर ह्या देवांचें पोकळपण दाखोवन दिता मात्र न्ही, ताची पदवी, ताची महिमा, ताची सकत आनी सृश्टेचेर, सृश्टेच्या संगतीचेर ताका आसो तो अधिकार दाखोवन दिता. वैगी मुखार पळया. फाराव्यान मोइजेक आपोवंक धाडलो आनी ताका म्हळें, वसा आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा, पूण तुमचे बोकड्यांचे आनी गोरवांचे हिंड हांगाच आसूंक जाय. मोइजेन जाप दिली, यज्ञ आनी होमबली भेटोवंक जे कितें गरज आसा तें तुवें दिवंक जाय. देखून आमची सर्व जानवरां आमचे सवें येतलीं. एकच एक गेळ लेगून आमी सोडून वेची नाव, कित्याक तांचे पैकीच्यो मोनजाती आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाक बली भेटोवंक विंचतल्यो. आनी ते सुवातेर पावसर आमी सर्वेस्परा कितें भेटोवचें म्हणून आमकां कळीत ना. पळया,
फरावो हांगा आनी एक कॉम्प्रोमायज दिता. कसलें कॉम्प्रोमायज तें? तुमी वसा पूण तुमच्या बकऱ्यांचे आनी गोरवांचे हिंड हांगासर आसूंक जाय. वडोल काले म्हणलें ताणें केवळ दादले मात्र वचून दीत म्हणलें. आतां म्हणटा दादले वसा, बायले वसा, भुरगीं वसा, पूण तुमची गोरवां बकरे तें पुरो हांगाच सोडा म्हूण. मोयजे ओप्पोलो की ना. कित्या खातीर फारावो ह्या मनजातींक फाटीं सोडूंक सांगता? कितें म्हळ्यार भोवशा येदोळ जाल्ल्या खर्गा मुखांतर इजिप्ताचेर जायतो नश्ट जाला. न्ही जायतो नश्ट जाला. आनी त्या देखून ह्या नश्टाक परिहार कशें तो ही जानवरां आसूं दी म्हणटा. जानवरां बकरी आनी पुरा इजिप्तकारांचे मेल्ले, इज्रायलकारांचे न्ही. तशें आसतना जे कितें नश्ट जाला ताका परिहार कशें हे आसूं दी म्हणून तो सांगता जावंक पुरो. दुसऱ्यान आतां सकडांक ताणें सोडलें जाल्यार इजिप्तकार हाका पळोवन हांसतले. एका रितीन फाराव्यान आपणाची सोलवणी ओपून घेतले बरी जाता. ताका सोलवंक नाका. आमच्या कोंकणीन एक गाद आसा न्ही, पडल्यार नाक वयर म्हूण. तसली गत जाल्या फाराव्याची. आपणाचें स्टेटस, आपणाचें रेप्युटेशन, आपणाचो अधिकार, आपणाचें अंतस्त दाखोवचे खातीर तो म्हणटा तुमी वसा पूण तुमचे बकरे उरलीं जानवरां पुरा हांगाच आसूं दीत म्हूण. पूण हर एक फावटी असले कॉम्प्रोमायज फाराव दीत आसतना मोइजेचे डिमांड बारीक घट जाता वा तो ताचे डिमांड सोडूंकच सोडना. कितें म्हळ्यार मोइजे कळीत आसा आनी कितलें कॉम्प्रोमायज केल्यार आखरेक बीन जावनचो कोण हांवूच. कित्याक? म्हज्या फाटल्यान म्हजो देव आसा. त्या देखून तो म्हणटा एकच एक गेळ लेगून आमी सोडून वेचिना. कित्याक? आमी थंय पावले उपरांत कितें बली भेटयचे तें देवूच आमकां सांगतलो. त्या देखून आमी हांगा एक काडी सयत सोडून वचना म्हूण. आमी ते उतर आमच्या भाशेंत वापरता न्ही. तशें हांगा म्हणटा ना आमी कितेंच सोडून वेचना. मुखार सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें आनी तांकां वचूंक ताणें सोडलें ना. फाराव्यान ताका म्हळें म्हजे दृश्टी मुखले निकाळा. ह्या फुडें म्हजें मुखामळ पळय नाशें रावोंक सत्राय घेया. ज्या दिसा तुमी तें पळयतात त्या दिसा तुमी मरतल्यात. मोइजेन ताका म्हळें तुवें सांगले प्रमाणें जावं. तुजे मुखामळ हांव परतून पळोवचो ना. ह्या एका भागांत मोइजे आनी फाराव्या मदलें तें एक संघर्श एका उत्तंग शिखराक पावता. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार द टेन्शन बिटवीन फॅरो अँड मोझेस रीच द बॉयलिंग पॉयंट. रान्नींत शीत जावंक मडकेन तांदूळ घाल्ल्या वेळार थोडो वेळ उदक उण जाता. मागीर खतखतो येता. तेन्ना त्या मडकेक दांपून दवरलेले जावं पुरो प्लेट वा मडकी कितें जाता वयर येता न्ही. म्हळ्यार तितलें बॉयल जातना ताका धरून रावूंक जायना. तशी जाल्या गत हांगाची. फाराव म्हणटा म्हजे मुखले तुमी निकाळा. आमी झगडून पडटना कठीण राग आयिल्ल्या वेळार असलें उतर यूज करता न्ही. निकळ रे हांगासो म्हूण. गेट लॉस्ट.
तसलें एक कठीण उतर हांगसर तो वापरता. हो म्हणटा तुवें म्हजें मुखामळ आनी पळोवचें न्ही. पूण उपरांत आमकां कळटा की परत्यान एक पोटी मोइजे फाराव्या मुखार हाजीर जाता. तें आमकां उपरांत वाचूंक मेळटा. इतल्यार मुखार भोव न्ही भयणीनो 10वो अध्याय सोंपता. आतां मुखलो अध्याय ल्हानसो अध्याय केवळ 10 वळी आसात. त्या देखून तो अध्याय ह्या क्लासींतच हांव मुग्धूंक प्रयत्न करता. सो हांगासर 11वो अध्याय आनी थंयसर बरयल्लें आसा मोइजे मलगड्या पुतांक जीवशी मारचे विशीं सांगता. आतां येदोळ म्हणसर आमी 9 कर्गां पळयलीं आनी येवंकसचें आनी एक कर्ग तें जावन आसा मलगड्या पुतांचें मरण. सो त्या विशयंत हांगासर जागवणी दिवचें आमकां ह्या एका मोठव्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा. चॅप्टर 11 वर्सेस 1 to 10 द फायनल वॉर्निंग. आमी वाचया त्या उपरांत समजूंक प्रयत्न करया. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें आनी एक कर्ग हांव फाराव्याचेर आनी इजिप्ताचेर धाडटलों. त्या उपरांत तो तुमकां हांगातावन वचूंक सोडटलो मात्र न्ही, तो तुमकां धांवडायतलो. देखून लोकां पैकी हर एक दादल्यान आपल्या शेजाऱ्या कडचें आनी हर एक स्त्रियेन आपले शेजारणी कडचें रुपयाचें आनी भांगाराचें नग मागोवन हाडूंक जाय म्हूण सांग. सर्वेस्परान इजिप्तकारांनी इस्रायेलीतांक अभिमानान लेखीशें केलें. तितलेंच न्ही, फाराव्याचो परिवार आनी लोक मोइजे एक महापुरुश म्हूण लेखताले. आतां हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार देव मोइजेक 3 संगती करूंक सांगता. खंयचे पुरा देव म्हणटा हे जावन आसा निमाणें कर्ग. मुखार तो म्हणटा ह्या कर्ग उपरांत फाराव तुमकां वचूंक सोडटलो. वचूंक मात्र न्ही, तो तुमकां धांवडायतलो. आनी तिसऱ्यान तुमी भायर येता आसतना हर एक दादल्यान आपल्या शेजाऱ्या कडचें आनी हर एक स्त्रियेन आपले शेजारणी कडचें रुपयाचें आनी भांगाराचें नग मागोवन हाडूंक जाय. सो 3 संगती देव मोइजेक हांगासर कळयता. आतां मुगाळ भोवन आनी भयणीनो थोड्यो संगती हांगासर आनिल्ले गुंडायेन आमी समजूंक प्रयत्न करया. जेन्ना इस्रायेलकार इजिप्तकारां सांगी भांगाराचे नग विचारतात तेन्ना ते दितात. कित्या खातीर? एक, सर्वेस्परान इजिप्तकारांनी इस्रायेलीतांक अभिमानान लेखीशें केलां. म्हळ्यार येदोळ म्हणसर इजिप्तकार इस्रायेलकारांक वैरी कशें लेखताले. हे आमचे मनीस न्ही, हे परकी, हांकां धांवडायचे, हे आमचेर अधिकार चलयतले, आमचेर दाड घालतले, आमकां गुलाम कशें पळयतले, त्या देखून हांगा तावन धांवडायचे म्हूण ते येदोळ लेखताले. पूण आतां ह्या इजिप्तकारांक ह्या इस्रायेलकारांतय अभिमान येवंक सुरू जाला. दुसऱ्यान फाराव्याचो परिवार आनी लोक मोइजे एक महापुरुष म्हणून लेखताले. तांणी तांचेर धाडली कर्गां येदोळ पळयल्यांत, अनुभव केल्यांत आनी मोइजेक आनी मोइजेच्या देवाचेर तांची पातयणी चड जाल्या. कित्याक मोइजे आनी मोइजेक धाडिल्ल्या देवाची सकत तांणी अनुभव केल्या प्रत्येक जावन ह्या कर्गांत. कशें तांणी कर्गांत नश्ट अनुभव केलो,
पूण सर्वेस्पर देवाचे आराधन करच्या लोकांचेर कसलेच नश्ट येवंक ना. खंडीत जावन असल्या संदर्भार इस्रायलाच्या देवातय तांची भक्त सडल्या आनी आपूण आराधन करचे देव कशें अस्कत आनी पोकळ म्हणी तांकां आतां समजलां. त्या देखून मोइजेचेर आनी मोइजेच्या देवाचेर तांची भक्त तांचो अभिमान वाडला. आनी आतां जे कितें ते भांगर रुपयाचे नग इजिप्त घरांत मागोवन हाडटात हाचे पयलें असलेंच एक घडीत घडलां. म्हळ्यार हांगा इस्रायलकार इजिप्तांत भायर येता आसतना ग्रेस्तकायेन फाटीं येतात. म्हळ्यार इजिप्त घरांत मागोवन हाडलेल्या भांगाराच्या रुपयाच्या नग आसोवे ते इजिप्ताक गुड बाय म्हणटात. अशेंच ग्रेस्तकायेन बरोवन इजिप्तांत निर्गमन केल्लें घडीत हाच्या पयलें आमकां वाचूंक मेळ्ळां. खंयसर तें उत्पत्ती पुस्तकाच्या 13व्या अध्यायांत 1 ते 2 वळ जेनेसीस चॅप्टर 13 वर्स 1 to 2 थंयसर कितें जाता की म्हळ्यार आपलें सगळें धन दिरवें घेवन अब्राम आपले बायले सोवे इजिप्तांत नेगेबाक गेलो. पळया, अब्राम ताच्या बायले सारा सोवे इजिप्तांत सगळें धन दिरवें घेवन नेगेबाक गेलो. सो हांगसर घडचें तें घडीत हाची सावळी येदळूच उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटा. त्याच पुस्तकाच्या म्हळ्यार उत्पत्ती पुस्तकाच्या 15व्या अध्यायाच्या 14व्या वळींत ह्या विशीं देवान तेदळूच अब्रामाक सांगलेलें आसा. थंयसर देव कितें म्हणटा पळया, तांकां गुलामा परी चलयल्ल्या लोकांची हांव जडती करतलो आनी उपरांत व्हड ग्रेस्तकाये सोवें ती भायर येतलीं. देवान तेदळूच अब्रामाक सांगलां, तांकां गुलामा परी चलयल्ल्या लोकांची हांव जडती करतलो येदळूच केल्या कर्गा मुखांतर आनी उपरांत व्हड ग्रेस्तकाये सोवें ती भायर येतलीं. आनी मोइजेक देवान हें सांगलां निर्गमन ग्रंथाच्या 3ऱ्या अध्यायाच्या 20 आनी 1 वळींत, आनी हांव म्हज्या लोकांक इजिप्त घरांची दया लाभशी करतलो पूण तुमी वेतना रित्या हातांनी वेचिनात. तर हांवें कितें सांगलें तुमकां समजलें गे. हांगा देव म्हणटा पळया, तुमी इजिप्तांत भायर येता आसतना इजिप्त घरांत भांगाराचे आनी रुपयाचे नग मागोवन हाडूंक जाय. म्हळ्यार तुमी खाली हातांनी थंय फाटीं येवची नात म्हणून. हाचे विशयंत देवान मोइजे लागीं येदळूच सांगलां. तो म्हणटा तुमी फाटीं वेतना रित्या हातांनी फाटीं वेची नात म्हणून. हाचे विशयंत देवान अब्रामाक सांगलां, हांव त्या लोकांची झडती करतलो आनी उपरांत व्हड ग्रेस्तकाये सोवें ती भायर येतली म्हणून. आनी असलेंच एक घडीत अब्रामाच्या जिवितांत घडलां. अब्राम आनी सारा आपणा संगी आसलेल्या सर्व ग्रेस्तकाये सोवें इजिप्तांत भायर येवन नेगेबाक वेतात. आतां स्पश्ट जालें म्हणून हांव चिंता. मुखार मोइजेन म्हळें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, मोद्यान राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरतलो. आतां हांगासर कितें आसा गे म्हळ्यार मोइजेन फारव्याक दिवचें वॉर्निंग. ह्या वॉर्निंगांत 5 संगती आसात. एक, मोद्यान राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरतलो. द प्लेग विल स्ट्रायक एट मिडनायट. तेन्ना पाटार बसलेल्या फारव्याच्या मलगड्या पुतातावन सुरू करून दांत्या लागीं बसलेल्या साकरणीच्या मलगड्या पुता पर्यंत
इजिप्तांतले सर्व पूत मोरतेले. जानवरांची प्रथम जनितां लेगून मोरतेली. दुसरे गजाल, रायाच्या पुतातावन धरून साकरणीच्या पुतापर्यंत आनी इवन मन जातींची प्रथम जनितां मोरतेली. कितें जातलो हाचो परिणाम? सगळ्या इजिप्तांत एक व्हड बोबाट उरतेली. तसली बोबाट येदोळ पर्यंत आयकूंक मेळोंक ना, ह्या फुडेंय आयकूंक मेळची ना. म्हळ्यार सगळ्यांनी रडणें आसतलें. तिसरी गजाल, मुखार सर्वेस्पोर इजिप्तकारां आनी इस्रायलितां मदें भेद करता म्हणून तुमकां कळीत जावचे खातीर इस्रायलितां विरोध एक सुणें लेगून बोंगचें ना, जावं एका मनशा विरोध, जावं एके मन जाती विरोध. म्हळ्यार ह्या करगतावन इस्रायलकारांक कसलेंच बाधक जावचें ना. चवथी गजाल, पंचवी, तेन्ना सगळो तुजो परिवार म्हजे मुखार येवन सरपडतलो आनी म्हणटलो, वसा तूं आनी तुजो पाटलाव करता तो लोक, उपरांत हांव वेतलो. इतलें सांगून जातच मोइजे रागान कडकडोन फारावे मुकलो गेलो. पंचवी गजाल, इजिप्तकार इस्रायलकारांक वसोंक सोडटले, फारावो सुटका दितलो. सो 5 संगती हांगासर आमी समजून घेतले. सो हांगासर 5 सुचना देव दिता. ते हांवें तुमकां येदोळचो सांगलें वाचतना. आतां हांतल्यो थोड्यो संगती समजूंक प्रयत्न करया. देव म्हणटा, मलगडे पूत आनी जानवरांची प्रथम जनितां लेगून मोरतेली म्हूण. आतां हाच्या पयलें जानवरांचें मरण म्हणलें खर गायलां न्ही गे. ताचे उपरांत खऱ्यांचो पावस पडला आनी थंयसर ह्या जानवरांचें मरण जावना गे. जालां जाल्यार आतां खंयत न्हू परत्यान जानवरां हांगासर वय गे वय. आनी थंयसर खरगां आयिल्ल्या वेळार खंयचीं जानवरां मेल्लीं? भायर शेतांत आसलीं जानवरां मात्र, बांदून घाल्लीं जानवरां मरूंक नात, तर तशीं उरलीं जानवरां हांगासर आसात. त्या जानवरांची प्रथम जनितां आतां मोरतेलीं म्हणटा देव. एक कारण. दुसरें, थंयसर त्या करगतावन जानवरां मेल्ले उपरांत रायान दुसरीं जानवरां हाडल्यांत आसतलीं. खंय तावन? फाराव्याकाल दुसरे राय आसले, ताच्या अधीन दुसरे गुलाम राय आसले. इंग्लिशान आमकां सांगचें जाल्यार वासल्स. फारावो व्हडलो राय जाल्यार ताच्या हाताखाल दुसरे ल्हान ल्हान राय आसले. आनी ह्या रायांनी कितें करचें आसलें? फाराव्याक तवळ तवळ काणीक दिवचें आसली, टॅक्स दिवचें आसलें. कन्नडान आमी हाका कप्प काणिके म्हणटा. कप्प काणिके अशें तांणी टॅक्स दित आसतना वा काणीक दिता आसतना रायान म्हळां आसतलें, म्हाका जानवरां दी, म्हाका ह्या पटी पयशे नाका, म्हाका ह्या पटी जानवरां दी म्हूण. कित्याक जानवरां ना न्ही. सो तशीं हाडिल्लीं जानवरां आसूंक पुरो. पळय गी. आतां देव म्हणटा, असल्या जानवरांच्या प्रथम जनितांक हांव जिवेशी मारतलो म्हूण. आतां आनी एक गजाल पळया 5व्या वळींत. पाटार बसलेल्या फाराव्याच्या मलगड्या पुतातावन सुरू करून. आतां हांगासर कित्याक फाराव्याच्या मलगड्या पुताचो विशेष रितीन उल्लेख केला? फारावो आनी ताचे उपरांत येवचो ताचो मलगडो पूत इजिप्तकारा प्रमाणे
देवातावन आयिल्ले. तांचे मूळ खंय आसा? देवा थंय आसा. म्हळ्यार हे दैवीक मनीस आनी तांकां देवा भाशेन ते पुजा करताले. देवा भाशेन ते पुजा करताले. आतां तसल्या पुताक जिवेशी मारचें म्हणटाना आनी मुखार फाराव्याक कंटिन्युएशन आसा गी, आनी मुखार फाराव्याचे लायन, फाराव्याची संतत मुखार वचूंक साध्य आसा गी. तर आनी फाराव्याचें अस्तित्व खंय गेलें? क्वेश्चन मार्क. पळया तितलें सिरियस हें कर्ग जावन आसा. आतां आनी एक थंयसर उतर सांगलां पळया. दांत्या लागीं बसलेल्या साकरणीच्या मलगड्या पुता पर्यंत. सो रायातावन धरून साकरणीच्या पुता पर्यंत कोणाकच हांव वाचूंक सोडचो ना. आनी हांगासर सांगलां दांत्या लागीं बसलेल्या म्हूण. इंग्लिशान ताका ग्रायंडींग फ्लोर म्हणटात. ग्रायंडींग फ्लोर. आतां आमकां गंव पिठो करीचे जाल्यार, चापाती करूंक गंव पिठो करीचे जाल्यार आमी कितें करता? आमी मिल्लाक व्हरता. न्ही, मिल्लांत थंयसर आमकां घडयेन तो गंव पिठो जावन मेळटा. जावं पुरो नातनां व्हरयेत, तांदूळ व्हरयेत, आमकां तो मेळटा. मिरसांग व्हरयेत पिठो करून. पूण त्या काळार अशें नासलें. त्या काळार कितें आसलें? इजिप्तांत थंयसर फातोर आसले. सकयल व्हडलो फातोर, ताचे वयर एक ल्हान फातोर, आनी ह्या दोन फातरां मदें हो तांदूळ वा गंव घालीचे आसलो आनी उपरांत गुंडावचें आसलें. कशें आमी आळेन वाडटा पळया, मिक्सेन न्ही पूण फातराच्या वाण्यांत, आळेन वाडच्या वाणांत. सो थंयसर एक व्हड फातोर आसा आनी थंयसर एक घटणो आसा. सो घटण्या आनी त्या व्हड मुळाच्या फातरा मदें आमी कितें करता? तांदूळ घालता, पोळयेक तांदूळ वाडटा, इडल्यो करूंक, पोळे करूंक, न्ही, वा थंयसर आळेन वाडटना सांबार घालता. आनी गुंडायत आसतना कितें जाता? त्या दोन फातरां मदें जावं पुरो तांदूळ, जावं पुरो गंव, जावं पुरो मिरसांग घोष्टून पिठो जाता. तशें हांगासर आसलें. आनी थंयसर बसून आसल्या आनी हें काम कोणें करचें आसलें? साकरणीन कणिचांव कुजनान. आनी त्या साकरणीच्या पुताक लेगून हांव जिवेशी मारतलो म्हणटा. आतां हांगासर तुमी आनी एक सवाल विचारूंक पुरो. देवान फाराव्याच्या पयल्या पुताक जिवेशी मारयेत. कितें म्हळ्यार फाराव्याचें काळीज न्ही दारूण जाल्लें. पूण ह्या साकरणीच्या पुतांनी आनी पुरा कितें केलां? दांत्या लागीं बसलेल्या साकरणीच्या मालगड्या पुताक समेत देव कित्याक जिवेशी मारता? दांत्या लागीं बसून तें कश्टाचें काम करचें कोणें? रायाच्या बायलेन न्ही, रायाच्या दुवेन न्ही, बदलाक असल्या साकरणींनी वा गुलाम चेडवांनी. तर तांणी कित्याक असली शिक्षा अनुभव करीचे? भोवन निबडीनो, केदना इस्रायलाच्या चेरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारलें पळया, तो वळू राय मात्र ताका कारण न्ही. तसल्या एका क्रायम वा तसल्या एका कृत्यांत हे सादारण मनीस भागीदार आसले. आनी उपरांत इस्रायल घरांक कश्टीत आसतना तांकां गुलामा बरी चलयल्लें पळया, तेन्ना रायान मात्र न्ही, लोकांनी ताचे सांगाता हात मेळयल्लो. लोकांन तांकां डायरेक्ट जावन तांचें शोशण करूं ना जाल्यार रायान शोशण करतना हे वोगेच बसुल्ले. हें आजून आमच्या समाजांत घडटा न्ही. समाजांत एका वर्गाच्या लोकांचेर अन्याय चलतना, अत्याचार चलतना, तांचें शोशण जातना आनी एक वर्ग वोगेच आसा. आनी तातूंत आमचो क्रिस्तांवांचो हात वयर आसा.
आमी हात बांदून सोबाई पळोवचे मनीस जावं खंयचे एक प्रतिभटन आमी नांव तांतो आमी वचनांव कित्याक हांव आनी म्हजो देव. तशें हो लोक हांगा वगेच रावन सोबाय पळयतालो आनी रायांकरच्या शोशणांत तोय भागीदार जाल्लो. त्या देखून देव आतां तांची जडती करते आसा. हांव चिंता हाचे तावन आमी एक लिसांव शिकयत न्ही गी. भोव न्हू निबडीनो, ह्या कर्गा विशयंत मोइजेन फाराव्याक सुचन दितना ताका प्रायवेट रुमान आपूण दिल्लें न्ही, फाराव्याच्या आस्थानांत दिल्लें. आनी रायाच्या आस्थानांत राय एकलोच आसूं न्ही, थंयसर ताचे मंत्री आसात, दुसरो लोक आसा. आनी केदना तुजो मालगडो पूत मरतलो म्हणटना खंडी जावन तांकां तकलेर घोडघोडो मारलेले बरी जावंक ना सोंग पुरो. कितें म्हळ्यार येदोळ साहेब तुमकां सांगलेले प्रमाणे रायाचो मालगडो पूत मेलो जाल्यार आनी कोण आसा. कितें म्हळ्यार मालगड्या पुताक तसलो एक स्थानमान आसलो. बापाय उपरांत तो बापायचें सगळें ताका वेता इतलो मात्र न्ही ताच्या ल्हानांतय ताका अधिकार आसा. मालगड्या पुता उपरांत कोण जल्मल्ली आसात तांकां कोण आतां अधिकार चलयता तांचेर मालगडो पूत. आतां तसल्याकच काडणें वेलें म्हळ्यार कितें गजाल. जर एक धूव पयलें जल्मल्ली जाल्यार तिका मालगडो पूत म्हणचो एक अधिकार मेळनातलो. पूत कोण आसा तसल्याक मात्र हो अधिकार मेळटलो. आनी आतां तसल्या पुताचें मरण जावचें आसा. मुखार 11 वांटो 9 सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, इजिप्तांत म्हजीं आजापां सडचे खातीर फारोवो तुजें उतर आयकोनचो ना. मोइजेन आनी आरोनान ही सर्व आजापां फारावे मुखार केलीं. पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें, देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतलीं वचूंक सोडलें ना. आतां हांगासर 11च्या कर्गा विशयंत मोइजेन फाराव्याक जागयलां. तें जावन आसा प्रथम जनिताचें मरण. पूण ह्या विशयंत देवान मोइजेक पयलेंच सांगलें 4 अध्यायांत 20 आनी 3 वडींत एक्सोडस चॅप्टर 4 वर्स 23 थंयसर देव म्हणटा, हांव तुका फरमायतां कोणाक मोइजेक, म्हजी स्तुती करच्याक म्हज्या पुतांक वचोंक सोड. तुवें ताका वचोंक सोडिनातल्यार हांव तुज्या मालगड्या पुताक जिवेशी मारतलो. म्हळ्यार तुवें हें फाराव्याक सांगचें म्हणून मोइजेक देवान सांगलें. पूण त्या दाळाच 4 अध्यायांतच देवान ह्या विशयंत मोइजेक कळीत केल्लें. आनी आतां तें जारयेक येवंचें आसा. आनी त्या विशयंत मोइजे फाराव्याक जागयता. तर इतल्यार हो 11वो अध्याय सोंपता. तर आमी आज 2 अध्याय शिकल्या. पयलें 10वो अध्याय तांतल्यो 20 आनी 9 वडी. आनी ह्या अध्यायांत 2 कर्गां विशयंत आमी शिकल्या. एक देंपें आनी एक काळोख. आनी 11व्या अध्यायांत 11च्या कर्गा विशयंत प्रथम जनिताच्या मरणा विशयंत मोइजेन फाराव्याक जागवण दिवची ह्या विशीं आमी समजून घेतलें. आतां मुखार मोइजेन दिल्ली जागवण फाराव्यान सिरियस जावन घेतली की ना तें मुखल्या वळींत म्हळ्यार मुखल्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. तुमी वाचून ह्या सवालाक जाप सोदून काडा. हांव मुखल्या क्लासींत त्या विशीं विवरितलो. प्रत्येक जावन त्या 12व्या अध्यायांत
पास्क परबे विशयंत आमकां समजूंक मेळटा. जायत्यो संगती थंयसर आसात ते आमी मुखल्या क्लासींत समजोवया. तर आतां ही क्लास एका मोठव्या मागण्या मुखांतर आखेर करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, प्रणाम करता, तुजी स्तुती करता, तुका वंदन अर्पिता. आयचो दीस तुवें आमकां एक बेसांव कशें दिलां. आयची बायबल क्लास तुवें आमकां एक देणें जावन दिलां आनी आमकां सगळ्यांक शाबेत राखलां, सांबाळलां. ह्या सर्व देण्यां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या क्लासींत आमी समजून घेतलेल्यो संगती, आमच्या मोतीक मेळिल्लो उजवाड, आमच्या मोतीक मेळिल्लें तें प्रेरण, ह्या खातीर आमी तुका दिन वचता. आमी थोडे पोवटी हांकारान भरता. म्हज्यान सर्व साध्य आसा म्हणच्या एका हंताक आमी पावता आनी ह्या संदर्भार तुजे तावन आमी पयस वेता. केन्ना आमचेर कश्ट येतात आमी तुजेशी धांवून येता आनी ते कश्ट परिहार जाल्ल्या वेळार परत्यान आमी तुजे तावन पयस वेता. हें आमचें मनशा सैम. ह्या एका सैमाचेर जैत व्हरूंक आमी केदींकच तुजे तावन पयस वचनासतना रावूंक, जावं तें बऱ्यांत, जावं तें वायटान, जावं तें पिडेंत, जावं तें भलायकेन, जावं तें सलवणेंत, जावं तें यशस्वेंत, आमी सदांच तुका चिटकून रावूंक आमकां थिरासण दी, मोतीक उजवाड दी, आमकां धैर्य दी. ह्या क्लासीन भाग घेतल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. ह्या मिसावांत वांटेली जाल्ल्या सगळ्यांक तुजे कृपेन तूं भर. ही क्लास आमकां आमच्या जिविताक उजवाड जावं, आमच्या चलत्या जिविताक प्रेरण जावं आनी आमच्या आत्म्याक घटाय दिवं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या तेसावांचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हर एका वर्सा आमी बायबल डायरी छापता 3 भासांनी, कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडांत. हातूंत कितें आसा गे म्हळ्यार हर एका दिसा वासी जे जाल्लीं वाचपां आसात. पयलें वाचप, त्या उपरांत किर्तन, त्या उपरांत उद्गार, त्या उपरांत वांजेल. आनी वांचला उपरांत त्या वाचपांचेर मोठो नियाळ आसा. नियाळ तें देवाचें उतर समजूंक आमकां आदार जाता. मात्र न्ही तें उतर त्या दीस हांवें कशें पाळयेत म्हणून म्हाका सुचन दिता. आनी त्या देखून नियाळा उपरांत एक निचेव आसा. म्हळ्यार आज हांवें आयकल्लें वाचप आनी तो नियाळ हांवें कशें म्हज्या जिवितांत पाळयेत गे म्हणून. तो नियाळ केल्ले उपरांत आनी तो निचेव केल्ले उपरांत तें पाळूंक एक देवाचो आदार मागून प्रार्थना आसा. तशेंच हर एका दिसा एक एक सांत आसा. त्या सांताची मोठवी वळख थंयसर आसा. आनी तो दीस कसलो दीस, त्या दिसाचो महत्व कितें, मदर्स डे, फादर्स डे, रेड क्रॉस डे, ब्लड डोनर्स डे,
अशें आमकां थंयसर जाणवाय मेळटा. हे हर एका दिसाक आमी छापता. जानेराच्या 1 तारखेतावन डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारखे म्हणल्यार सक्कड वाचपां, किर्तनां, उद्गार, वांजेल, नियाळ, मागणे, सांताची जिणी बुकांत आमकां मेळटा. तशेंच त्या बुकाच्या सुरवेर संत कुर्साची कूर थंय तावन धरून चालती मागणी, सर्व नोवेना, आमोरी, तेर्स, मिस्तेर, लदीन, बाळूक जेजूक विविध संदर्भांनी मागयत जाल्ली मागणी सक्कड आसात एकाच बुकान. हे आमी छापता. आनी हाका आदार जावन आमी पेज स्पॉन्सर कलेक्ट करता. म्हळ्यार हर एका पेजीच्या सकयल आमी नांवां छापता. जावं पुरो तुमचो बर्थडे आसा त्या दीस तुमची नांवां त्या बायबल डायरीच्या त्या पानार आमी छापता. जावं पुरो बर्थडेक, जावं पुरो काजराच्या वार्षिकोत्सवाक, वेडिंग एनिवर्सरी, वा जावं पुरो कोणी कुटुंबान अंतरलेली ती नांवां आमी थंयसर छापता. आनी हर एका नांवा फाटल्यान आमी 1,000 रुपये कलेक्ट करता. कित्याक म्हळ्यार एक ह्या बुकाच्या प्रिंटाच्या खर्चाक, दुसऱ्यान आमी दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकयता, स्कॉलरशीप दिता. आवय बापायक दोळे दिसनात, थोड्यांक एक दोळो दिसना, थोड्यांक दोनूय दोळे दिसनात, थोड्यांक इल्लें इल्लें दिसता, पूण तांची भुरगीं बरीं आसात, शिकपान बरीं आसात. सो तांच्या भुरग्यांक फुडार दिवचे खातीर आमी हे पयशे वापरता. तुमी कितलीं नांवां स्पॉन्सर करियेत, कितले पेज स्पॉन्सर करियेत, पूण हर एक नांवा फाटल्यान 1,000 रुपये आमी कलेक्ट करता. आनी हे पयशे असल्या एका बऱ्या योजनाक आमी उपयोग करता. येवच्या वर्साची 2022 डायरी आमी तयार करते आसा. तुमचे तावन आमी आदार मागता. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला, ह्या वर्साय तुमी बरें मोन दाखयचें म्हूण आमी तुमचे लागीं विनंती करता. तुमचें नांव, तुमकां खंयची पुरा डेट्स जाय आनी त्या डेटीक कसलें कार्यक्रम आसा, म्हळ्यार कसलो इरादो आसा, कसलें नांव बरोवंक जाय तें तुमी आमकां वॉट्सअप करीचें. आनी डायरी प्रिंट जाल्ले उपरांत तुमकां आमी ती डायरी घरा पोस्टार धाडून दिता. चिंत्या तुमी 5 नांवां दिल्यान जाल्यार 5 डायरी तुमकां आमी धाडून दिता. तुमकां इंग्लीश जाल्यार इंग्लीश, कोंकणी जाल्यार कोंकणी, कन्नड जाल्यार कन्नडान धाडून दिता. तुमी उपयोग करियेत सगळें वरस, तुमी गिफ्ट दिवयेत तुमच्या शेजारा, तुमच्या कुटुंबाच्याक, अशें सगळें वरस तुमी ही डायरी वापरयेत. त्या देखून तुमचे लागीं असले एका बऱ्या कामाक आदार आमी मागता. म्हजें नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता, हांगा स्क्रिनाचेर ते नंबर आसा 9481263229. थंयसर तुमी वॉट्सअप करून म्हाका हे डिटेल तुमी धाडयेत. एक तुमचो फूल एड्रेस, खंयची डेट तुमकां जाय आनी त्या डेटीक कसलें इरादो, काजळ गे, बर्थडे गे, वा कुटुंबान देवादीन जाल्लो गे, आनी तांची नांवां तुमी म्हाका धाडयेत. आनी वॉट्सअपार तुमी म्हाका संपर्क करियेत. तुमच्या उदार मनाक हांव राखून रावतां. देव बरें करूं. मुखल्या क्लासींत परत मेळटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, खर्मेलीत याजक, मोगाचो.